भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 20:91 ओळ 11. कीर्तन 91 सगळे कीर्तन कितले भावणे तुम्ही वाचून आसा. कितले भावणे बाहेट आसा. कितले भावणे जिबेरच ते कीर्तन आसा. बरें म्हज्या मगाच्या न्हू कीर्तना 91 ओळ 11 आमकां सकाळीच्या वेळार उतार अशें म्हणटा की तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राज्याक आपल्या दुतांक तेणें आज्ञा दिला. हे उतार मानून घेवन हो दीस आमी आराम करया. सगळ्या तुज्या वाटांनी तुका राज्याक आपल्या दुतांक देवान आज धाडन तुका राखोंक तेणें आदाराक दवरला. त्या खातीर उतार म्हणटा कीर्तनांत 20:91 ओळ 11 अशें म्हणटा की तुज्या सगळ्या वाटे तूं राज्याक आपल्या दुतांक तेणें आज्ञा दिला. हुकूम दिला. वच आनी जॉन्सनाक आज राख. जॉन्सनाच्या लागीं राव. तो येता आसतना तुवें ताका आदार दिवचे. देवान हुकूम दिला. म्हळ्यार देव कितलो आमचो मोग करता न्ही. हर एक दिसा देव आमचेर आपल्या सत्राची नदर लावन ना गी. हर एक दिसा देव आपल्या भक्तांचो मोग करना गी. हर एक दिसा देव आपल्या भुरग्याच्या सांगाता ना गी. एक घडी आमचो पूर्ण भरोसो त्या देवाचे दवरून आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. मोगाचे न्हू दीस जावं दी तुमच्या जणेकलांचो एक वर्त्या आशिर्वादाचो वर्त्या बेसावाचो वर्त्या कृपेचो आनी दैवीक सकत अनुभव केल्लो दीस जावं दी. एक घडी सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घा दिवं. आमच्या दोळ्या आमी धांपया. परत म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जमल्या. सगळी रात देवान आमकां राखून व्हेला. सगळी रात देवान आमकां सांबाळ व्हेला. हो सकाळीचो वेळ देवान आमकां दिला. ताच्या मोगा लागीं रावून ताच्या मोगा थंय एक जावन ताचे थंय नदर लावन आज तूं आमकां चलोवन वेता. कित्याक म्हणल्यार तुज्या सगळ्या वाट्यान तूं रातच्याक आपल्या दुतांक तेणें आज्ञा दिला. फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या. फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या. फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्या. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. ते तुका सांबाळून धरतले. आमकां सांबाळून धरतलो देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या फातराक आमच्या पांय आदाळनाशे
देवान आपल्या दूता आज्ञा देऊन जाला वळा देवाचे दूत या वेळा तुझ्या लागी असा देवाचे दूत तुका सांभाळटा देवाचे दूत तुझ्या आदाराक असा देवाचे दूत तू मुखार वेता असताना फाटी असताना उजव्याक दाव्याक देवाचे दूत तुझ्या आदारा पावतल्या वेळा सगळ्या सांकळेता सगळ्या भनकणीता आज तोच सोमी जेसू तुका राखून व्हरतलो सांभाळून व्हरतलो तुझ्या द्वारे जायना म्हणली घडिता देव वाज हाताक घेऊन सगळे काम ते पोता पावयतलो जावं फुरो आज तूं अस्कस जावन आज तूं इरार नसून आज तूं कावचुणे तेंते सवान खंयच्याय बंदकणीत सांपडले जावं फुरो सोमी आज तूं जिवितांत एक महत् कार्य करतलो आज आमचो भावार्थ आमी वाडोवया ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया देवाक आमी स्तुती करया देवाक आमी वाकणया आमचे लागीं जायना आमी मनशां अस्कत देवाची दैवी सगत आमच्या जिवितांत आज काम करता देवाची महान पदवी आमच्या जिवितांत काम करता देवाचो आत्मा आज तुका सोलोन व्हरता देवाचे दूत तुझ्या पांय फातरां आदाळनाशे ते तुका राखून व्हरतले सांबाळून व्हरतले सगळ्या गायनान भाग घेवया आनी त्या देवाक आमी अर्घा दिवया कित्याक ताच्या उतराचेर भरोसो दवरून हो दीस आमी आराम करया ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरून हो दीस आमी आराम करया ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरून कित्याक देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा देवाचे उतराचे सगत ह्या सकाळीच्या वेळा आमी जाणकल्यानी अनुभव करीचे लाभ आवक तो आमकां दिता मात्र न्ही हर एका वायटांत देव आमकां निवारता आनी राखण व्हरता ह्या वेळा आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 तुजो उजवाड तुज्या मुखार आसा ह्या सकाळीच्या वेळा उठ आनी परजळीक जावंक जाय तुवें ह्या सकाळीच्या वेळा सगळ्या कावचेन येता भिरांत येता हसकत येता असमाधान येता हिरार येता हडकल येता प्रत्येक तरान सलवण येता जे भायर येवंक जाय उठोवंक जाय हेच्या दिसा कित्याक तुजो उजवाड जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 तुजो उजवाड तुजो सोमी जेजू क्रिस्त जावन आसा तो तुज्या मुखार आसा जो तुझ्या मुखार आसा जो तुझ्या मुखार आसा साम 34:5 ताचे नदर लायल्याच्या हर एकल्याच्या मुखामळ जिवीत फरसळटा आसा फरसळटायचं आसा आज देव ते जिवीत फरसळशें करयतलो त्या खातीर परतून ती सलवाला म्हणली चिंतना आनी जायना म्हणली चिंतना आनी म्हज्या जायतच ना म्हणली चिंतना परतून परतून तुज्या मोतीत आठय नाका त्या चिंतनातल्यान भायर ये आयसाया 60 वर्स 1 तुजो उजवाड तुजो उजवाड तुजो उजवाड तुझ्या मोते आसा तुजो उजवाड तुझ्या मुखार आसा तुजो उजवाड जेजू तुझ्या भितर आज रास करून आशिता आनी तोच तुका सगळो दीस चलोवन व्हरूंक तुज्या हाताक धर म्हणटा की पुता तूं भिया नाका हांव तुका वाट दाखयता हांव तुका वाट दाखयता हांव तुका वाट दाखयता हांव तुका वाट दाखयता आज जेजू वाट सत आनी जिवीत जेजू वाट सत आनी जिवीत त्या सुम्याचो हात धर आज मुखार वेता आसतना सगळ्या कावजणीक हिरारेक हडकळेक अडचणेक बंदकणीक बंदडाक सांभाळसा तुजो सोमी तुज्या मोदें आसा आनी म्हणी आमी सगळीं म्हज्या देवा म्हणी आज जाणेकले जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा परत म्हणी आमी जाणेकले सांगता काळसांत तुला मानूया ताची दैवी सगळं आमच्या जिवितांत वाडोवन दिया बळा ताची दैवी सगळं जाणेकला स्पर्श करून दिया बळा सगळ्या फटफणीत जेजू सुटका आनी सर्वांना मदी वो सगळे आशीर्वाद असो एक प्रसव असो एक दैवी कृपा असो तसो जेजू संज्ञा वळा तसे जेजू संज्ञा वळा परत पुढे म्हणी आमी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा वसो सोम्या सकाळी वेळ तुझ्या हातान आमी दिता सोम्या तुवें सगळें सोलून व्हरीचें सोम्या
हय जेजू तुझे लागी आसा सोनिया माका जीवित दिवचे जिविताचे उतार उबांदन म्हणी आम्ही अवळार सर्व तुझ्या या उतरा जिविताची आज सोदून तुझ्या लागीं आयला सुम्या त्या उतरान म्हाका फळवंचा त्या उतरान तुझ्या दैवी कृपेन म्हाका भर म्हाका अभिषेक कर त्या उतराची रूस आज म्हज्या काळजा भितर रोमोदी सगळ्या वायटांतल्यान आज म्हाका निवार सुम्या तुझ्या कृपेन म्हाका आज भर सुम्या जेजू तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर तुका हांव आराधन करता सकाळीच्या वेळा तुका हांव वागता तुका देवास तू म्हाका सोलोन वोर मोजा जीवा मोजा देवा मोजा सर्वा जेजू जेजू मोजा देवा जेजू मोजा राया जेजू मोजा जीवा मोजा देवा मोजा सर्वा Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, महिमा, वाकणी, पदवी, होगळा. और सकाळी सदीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता तूं विस्वास तूं दयाळ तूं काकुळटा तूं मोगाळ जावन आसाय तुज्या तसलो दुसरो देव सुना तुज्या तसलो दुसरे खडाप सुना तुस म्हजो आसरो तुस म्हजो धनी तुस म्हजो राजा जेजू तुका अर्घा जेजू तुका वाकणी जेजू तुका स्तुती जेजू तुका होगळा जेजू तुका पदवी जेजू तुका पदवी सगळो दीस म्हज्या चलन वर्ते आसाय म्हज्या आदाराक तूं पावोन आसाय म्हज्या सांगाता तूं आसाय हर एक कश्टामध्ये म्हज्या सांगाता तूं आसाय अर्घा तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकणी तुका जेजू पदवी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू होगळाप तुका जेजू होगळाप तुका जेजू तुज्या तसलो दुसरो देव सुना तुज्या तसलो दुसरो धनी सुना तुज्या तसलो दुसरो खडाप सुना अर्घा तुका जेजू जीसस बघाचे न्हू दीस जावं दी पवित्र आत्म्यान भरलेलो तुमचो सकाळचो वेळ आमी देवा अर्घा दिला ताका स्तुती केला ताका वाकणला ताच्या लागीं मागला ताचो आधार सोदून उदीस आमी आराम करता आसा म्हज्या फाटल्यान म्हणा जणेकले किर्तना 9:01 10 तर म्हज्या फाटल्यान म्हणा कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना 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 मारीची पिडा तुज्या तंबसरशीन पावची ना मारीची पिडा तुज्या तंबसरशी पावची ना तुज्या पुताक तुज्या धुयेक तुज्या जाम्याक तुज्या सुनेक तू जण एकल्यान जेजूच्या समर्पित तुज्या घोवाक तुज्या बायले तुज्या बाबाक भयणीक सगळ्यांक समर्पित कर प्रोटेक्शना खातीर ह्या सकाळीच्या मागून म्हणया कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबसरशीन पावची ना मारीची पिडा तुज्या तंबसरशी पावची तुज्या ना सगळ्या वाटांनी तुज्या सगळ्या वाटांनी राज्याक तुका राज्याक आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा दिला आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा तुज्या दिल्या सगळ्या वाटांनी तुका राज्याक तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका तुज्या राज्याक सगळ्या वाटांनी तुका राज्याक तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका तुज्या राज्याक सगळ्या वाटांनी तुका राज्याक तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका तुज्या राज्याक सगळ्या वाटांनी तुका राज्याक तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राज्याक आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा दिला आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा आपल्या दिल्या दूतांक ताणें आज्ञा दिला आपल्या दूतांक ताणें आज्ञा दिल्या फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक फातराक तुजो पांय आदळना फातराक जावच्याक तुजो पांय आदळना जावच्याक फातराक तुजो पांय आदळना आपल्या जावच्याक हातांनी ते तुका सांबाळणार
धरतले आपल्या हाताने ते तुका सांभाळ आपल्या धरतले हाताने ते तुका सांभाळ धरतले आपल्या हाताने ते तुका सांभाळ धरतले सिंहाचेर आणि सर्पाचेर शिवाचेर आणि सर्पाचेर तू चलतलोय तू चलतलोय सिंहाचेर आणि सर्पाचेर शिवाचेर आणि सर्पाचेर तू चलतलोय तू चलतलोय तरुण सिंहाक तरुण शिवाक आणि नागाक मस्तीतलोय आणि नागाक मस्तीतलोय तरुण सिंहाक आणि नागाक मस्तीतलोय तरुण शिवाक आणि नागाक मस्तीतलोय तो तुझो मोग करता देखून तो तुझो मोग करता देखून उतार म्हणटा देव तुझो मोग करता तू कितेंय करतास देव तुवें सांगत आसा म्हणा तो तुझो मोग करता देखून तो तुझो मोग करता तो देखून तुझो मोग करता देखून तो तुझो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो हांव ताका हांव निवारतलो ताका निवारतलो हांव ताका निवार म्हजें नांव तो वळखता देखून म्हजे नाव तो वळखता म्हजें नांव देखून तो वळखता देखून म्हजे नाव तो हांव वळखता ताका देखून राखतलो हांव ताका हांव ताका राखतलो राखतलो हांव ताका तो राखतलो म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो तो मारतना म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो हांव ताका मारतना जाप दिता हांव ताका जाप हांव दिता ताका जाप दिता हांव ताका जाप दिता आकांतांत हांव ताच्या लागीं आसा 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 ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता ताका निवारता आणि ताका सन्मान करता ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता ताका निवारता आणि ताका सन्मान लांब करता आवक दिवन ताका दादोशी करता लांब आवक दिवन ताका दादोशी म्हजे करता तारण पळोवंक ताका फावो करता म्हजे तारण पळोवंक ताका फावो सोम्या करता जेजू सोम्या आमी जेजू तुका अर्घ दिता आमी तुका अर्घ ह्या दिता तुज्या उतरा खातीर ह्या तुझ्या उतरा ह्या तुज्या खातीर भासोवण्या खातीर ह्या तुझ्या बसवण्या काळजात खातीर हांव तुका अर्घ दिता काळजात हांव तुका अर्घ तुवें दिता म्हळाय सोम्या तुवें म्हळाय सोम्या अकंतांत हांव ताच्या लागीं आसा म्हणून आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा वै सोम्या जेजू वै सोम्या ह्या जेजू सगळ्या दिसा या सगळ्या म्हाका तूं दिसा राखून व्हरताय म्हाका तू राखून म्हाका तूं व्हरताय. सांबाळून व्हरताय म्हाका तू सांभाळ अर्घा करताय. तुका सोम्या जेजू अर्घा तुका सोम्या जेजू म्हज्या मगाचे न्हू घेवया सकाळी चेवळो मोठ्या रितीन देवाचें उतर आमी देवाचें उतर आयकलां वाचलां 14 मिनटां कंटिन्यू आमी वर्ड ऑफ गॉड परतून परतून उसारला वाचला मागला आता एक उतर लूक चॅप्टर 8 वर्स 21 ल्हानशें मोठे शिकून आमी आयकया लुका प्रमाणे शिकवता 28 वळ 21 आमकां अशें म्हणटा वाचया आमी घडी पण जेजून तांकां जाप पूण दिवन म्हळें, जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण देवाचे उतर ऐकून जी कोण देवाचें उतर आयकून ते परी करतात ते परी करतात तीच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू क्लियरली म्हळें कोण आहे देवाचें उतर आयकल्लें मोरया मायान आनी प्रत्येक तरा सांजुजान म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरा देवाचो दुताचो सपना दिताळो आयकून ताणें देवाच्या मांडावळा प्रमाणे तो जियेलो मोरी माय हर एक घडी खालती जाली म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटा की पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें जी कोण देवाचें उतार आयकून ते परी करतात तीच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू परतू जाकोबाच्या पत्रांत 21:22 अशें म्हणटा देवाचें उतार तुमी आयकलां मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीच ना तर तुमकांच तुमी फटयतात परतून म्हणटा देवाचे उतार आयकला मात्र पावना देवाचे 50 पटी रिपीट केला मात्र पावना सुमार 55 वर्ड ऑफ गॉड आमच्या जिबेर आसूनी म्हज्या भावाच्या विरुद्ध म्हज्या भयणीच्या विरुद्ध कोर्टान झगडता राज्य जावंक तयार आसना ती तयार आसता आमी तयार ना पळय म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार म्हणटा पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 22 अशें म्हणटा एकडे वाचया आमी तेन्ना सामुएलान तेन्ना सामुएलान म्हळें सर्वेस्पर विधेयपण मानता तितले होम आणि यज्ञ मानता बलिदान प्रास विधेयपण उत्तम बकऱ्यांच्या सर्वे परार कलतेपण उत्तम म्हज्या मोगाचे न्हू विधेयपण देव मानता जावन आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणजे जाकोबाच्या पुत्र 21:22 देवाचे उतार तुम्ही आयकला मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जाय म्हणजे परतून येता कुटुंबाचेर म्हणजे कुटुंबा जिवितांत कितलेय समस्या ह्या दिसांनी क्रिएट जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीचो वेळ जावं फुडें तूं घोव रागार गेला तुवें बायल रागार गेला एक फोन कर मेसेज कर गुड मॉर्निंग आय एम सो सॉरी सारकें जाता
जावफरो म्हज्या मोगाचे न्हू आस्य बायल तो गो रागार वयते रावला सकाळी उलोवंक येना एक फोन करून सांग गुड मॉर्निंग जाल्ले जालें सोन सोन सो सॉरी पण ते उतार दनपरा भितर मोतीन जावफरो रागा तो फोन कट करतलो होण ना दनपरा मनुष्य ते उतार ते जिवितान काम करतले होण ना म्हज्या बायलेन सॉरी म्हणला नाही म्हज्या घोवान सॉरी म्हणला नाही विधेयपण देवाक मानता 55 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर न्ही आज मी तो सकाळी तो शिराप जाफरो कोर्टान झगडटा फोर्साक समोर कितें जायस म्हूण हडतान रावला जाल्यार खंय आमकां देवाचें तर काम करूंक जातालें खंयच्या सुवा देवाचें तर काम करता म्हज्या मोगाचें उद्धार अशें म्हणटा देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेची जायना कश्ट ह्या आधुनीक संवसारांत देवाच्या उतरा प्रमाणे जो कश्ट जाल्यार साध्य जावन आसा देवाक लूक 137 देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना सतत पवित्र आत्मा तो लीड करता गाईड करता आदार दिता स्टेफन उक्त्या सुवातेर जेजू सोम्यानी सोडवंद साक्षी दिता आसतना स्टेफनाचेर पडले फातर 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 स्टेफन त्या फातराक पळोवना कुडीन वळचे रगत पळोवना म्हज्या मोगाचेर पळयले सरकार बापाचे उजव्या जेजूक सर मुक्त जालो म्हज्या मोगाचे आमी अस्कत जायते कश्ट मारता जाल्यार दिसान दीस आमी जेजू पळोवंक शकतले हांव कित्याक पवित्र आत्म्याच्या आदाराद्वारे पवित्र आत्मा तूं कंट्रोल करतलो पवित्र आत्मा आदार दितलो पवित्र आत्मा शिकयतलो होड ना सोड सोड आज सोड सोड जाला पळय तुवें गोवन तुज्या जिवितांत मस्त बरें केलां न्ही बायलांनी जायते मोग दिला न्ही तुका जालें जाल्यार सोड सोड जावं फुरो शेजारा फ्रेंड्स टिमांत जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हुद्द्यार आसताय संघ संस्थेक कामांत कितें इल्लें सोडून घडणत आसता डिसओबिडियन्स हांगा म्हणटा की पळय 23 अविधेयपण मंत्र तंत्राच्या पातका सारखे अविधेयपण डिसओबिडियन्स अविधेयपण एक मंत्र तंत्राच्या पातका सारखे त्या खातीर आज देवाचे उतर आमकां भोव अपुरबायन म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना म्हज्या मोगाचेर वरान वरान डिवायन मागणी आमी करता बरें कित्याक आमकां बदलायचेच तातूंत एक आमी विशय मागोवंक जाय सोम्या म्हाका खालतो कर म्हाका परिवर्तन कर विधेयपणान चलोवंक म्हाका शिकय अविधेयपण एक मंत्र तंत्राच्या पातका सारखे आमकां माट मंत्रा करची कोणेय गरज ना एक अविधेयपण मंत्र तंत्राच्या पातका सारखे पळय म्हज्या मोगाचें जुदास अविधेय जालो म्हज्या मोगाचें सोम्याच्या काकूते लागीं तो परतोना जाल्यार पेद्रू विधेय जालो आज पवित्र सभेचो वडील पयलो पाप साहेब जालो जुदासान गळपास काण घेतली त्या खातीर विधेयपण बागेवणपण सांतीपणा म्हणून पावयता अविधेयपण जावं सदेवसा लुसिफर अविधेय जालो सकला पडलो कोण ताणें तयार केलें म्हज्या मोगाचें आज ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा देवाचे उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना जावं फुरो तुज्या बॉस सांगता तूं काम करताय म्हाका कळीत आसा इस्रायल वचून 3 वर्सांनी हांवें तुका जायते फावटी सांगला बोंगलांत हांव कामाक लागलो व्हडलो बोंगलो पयले म्हणा लागली वर्सां 2च फावटी आमी येता म्हणून आनी तेणी सांगता आसतना 1.5 म्हयनो म्हाका तांच्या घरा कामाक दवरलें आनी ते 1.5 म्हयनो आमी इतले कश्ट काडला की ते म्हाका मात्र कळीत आसलें इवन ती मुखार म्हणजे उलयती नासली तितलो राग तिका म्हजेर आसलो म्हाका कळीत ना कित्याक ते हांव सगळें काम बरें करतालो जाल्यार कठीण राग 1.5 म्हयन्या उपरांत ती लंडन वता आसतना सगळ्या घरची चावी दिवन म्हणा लागले की 1.5 म्हयनो हांवें तुका पार केलें डोंट वरी तूं सारको मनीस आमचें घर राखून म्हज्या मोगाचें न्हू वय 1.5 म्हयन्यान हांवें स्वस्त आसतना हरी विधेयपणान शिरलो म्हाका कळीत आसा कितले कश्ट जायते फुडें सोडया धव्या नाकास नाका म्हूण म्हाका भोगलें म्हज्या मोगा थंय जावन देवान म्हजें लायफ बांदून हाडलें तांच्या आदाराद्वारे देवान म्हजें लायफ बांदून हाडलें म्हज्या मोगाचें त्या खातीर देव खंय विधेयपण आसा कितें ना जावं फुरो तुका अशें कश्ट दिसता तुका इतले प्रॉब्लम दिसता म्हाका कळीत आसा अजुनूय म्हाका उडास आसा 2004 एक कुटुंबाचो विशय अजुनूय म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाचें ह्या कुटुंबांत एका सुवातेर ल्हानशा एका चॉलीन ती रावताली 13 जाणां भुरगीं म्हज्या मोगाचें ओगो पियोन इतले मारतालो बायलेक कितें बरो मनीस
एकच पुटी बेबते म्हणून सांपडलो इतले कश्ट ती भयण एकच म्हणटा ना हे सगळे कश्ट म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव सोंसता म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव सोंसता कित्याक म्हज्या भुरग्यांक बापाय जायची म्हज्या भुरग्यांक बापाय जायची आज म्हाका डायवर्सी सोडयेत कित्याक म्हजे कुटुंब सगळे म्हणटा सोड म्हणटा हांवें तांकां सोड सोडयेत ताका तो बेबतो काम करना कांय ना उलटा येवन सदां मारते रावता हांव कामां वता म्हज्या हिंदू म्हज्या भुरग्यांक हांव वाड शिकप दिते आसा आनी म्हजी भुरगीं भायर ट्युशन घेवंक वयता आसा भुरगीं म्हजे कश्ट पळोवन ती देख शिकली परतून म्हणटा म्हजी भुरगीं म्हजे कश्ट पळोवन ती देख शिकली म्हजी भुरगीं कांयच म्हणना क्वायट म्हज्या भुरग्यांक सांगलां हांवें पुता म्हज्या आनी तुमच्या बापाय म्हणल्यार म्हज्या गांवाच्या मदें तुमी येवंक नसो कश्ट सोसूंक आसा पुता कित्याक म्हळ्यार कश्टान देव आमच्या सांगात दिता पळय म्हज्या मग कश्टान हे सगळे कश्ट सोसून घेतले एक दीस ती म्हणटा आमी ते एक जण म्हजे पूत आनी हांव अमेरिकेंत पिवन टायट जावन आयलो आनी ताणें बाटल्यान म्हज्या माथ्यार मारले आनी सगळे रगत रगत भुरगीं कांयच म्हणू ना हांवें एकच म्हणलें नो कांयच म्हणू हॉस्पिटल आयले टाके पडले 2 दीस सारकी जाली आपूण भुरगीं कांयच म्हणू ना आज तीच भुरगीं उदरगते देवान तांकां पावयला तेच कुटुंब उदरगतीच्या पावंड्यार देवान पावयला म्हज्या मोगाचे न्हू देव आमच्या कश्टा मध्ये विधेय जाली ती विधेय जायना ओन्ली तिका देवाचो आदार पवित्र आत्म्याची सकत तिचेर आसली जायते कश्ट तितले सोसून घेवन मुखार वयचें म्हणलां इजी न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळे सोंसले तिचे भुरगे बऱ्या हंतार पावले म्हज्या गोवा एक्सपायर्ड जालो मरण पावलो जाल्यार आज आवय राणी बरी त्या भुरग्यांनी पळयले आज ती भुरगीं आवय विधेय जावन आसा म्हज्या मोगाचे विधेय पळोवन आज आमी एकामेका कुटुंबाक बायल घोवाक विधेय जावन चलतात तुमची भुरगीं तशेंच चलतली त्या खातीर म्हज्या मोगाचे विधेयपणा खातीर आज माग्या प्रत्येक देवाचें उतर आयकुचें मात्र न्ही देवाचें उच्चारचें मात्र न्ही सुम्याक सांगया ते उतार म्हज्या काळजांत रोमो दी सुम्या म्हजे भितर परिवर्तन कर सुम्या निवार म्हाका वायटांतून म्हणून मागा जावं फुरो आमी हर एक वर्सा 2-3 रिट्रीट करता मागणें करता जाल्यार आज आमचें काळीज देवातान पयस आसा की मायंड डायवर्ट करनाकात मायंड डायवर्ट करिया सुम्या ते मायंड डायवर्ट करचे संवसारी वस्तू थंय इवन गम्मत के कुशल का टायम पास थंय न्ही मायंड डायवर्ट करिया आमच्या सुम्या थंय रावया बळवान जावन आमेन एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 28 जेसून म्हणलें हाच्या की देवाचे उतार आयकून ते पाळटा ते चड भागी हाच्या की देवाचे उतार आयकून ते पाळटात ती चड भागी आज तूं आनी हांव भागी जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां सोंसणीकायेची कृपा तेची जोन दिला सोसून वरची सकत त्या सुम्यान दिला भियानाका दीस जो जावन दी आयचो आशिर्वादाचो बेसों वचो खंयची अनवरां विघ्नां हस्कत काय तुवें जिवितान काम करचें ना सगळं सांगलें हांव देव तुका सुटका आनी सर्वान लाभयतलो देवाच्या उतरां थंय बळवंत जावन रावन आज येत आसतना सगळ्या वायटांतलो तुका राखतल्या वेळा सुम्या मागता हांव आयसीयूंत आसता खातीर वेंटिलेटर आसता खातीर मरणाचे तणेर आसता खातीर दिसान दीस आज भलायकेंत अस्कत जावन कंडिशन बॅड जावच्या हर एक पावणे खातीर आज हांव मागता सुम्या कोणाक डायलिसीस आसा किमोथेरपी आसा मरणाचे तणेर आसा लास्ट स्टेजीर आसा वळवळटे आसात ह्या भाव भयणांक कोणा इंटरव्यू आसा कोणाची विजा येवचेर आसा सगळ्यांक तुज्या हातांत सरेंडर करता तुजी कृपा तुजी सकत तुजी पदवी जणेकल्याच्या जिवितां वळवून दिया वळा सगळ्या बंद करता सुटका आनी सर्व प्राप्त जावं दी आशिर्वादा ताची जिवितांत देवून येवं दी म्हणून तुज्याले परत मागता जेजू आमेन मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटा लूक चॅप्टर 11:28 पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचे उतार आयकून ते पाळटात ती चड भागी त्या देवाचे उतार पाळटाय जाल्यार आमी जण एकली भागी जावन आसा आयकोनचे मात्र न्ही उसारचे मात्र न्ही देवाचे उतर म्हणून जियोन ते उतर पाळटावन जाल्यार आमी भागी जावन आसा
म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी अनाउन्समेंट केल्ले अशें जावन आसा मंगळार आज 10-11 आज फाल्यां परवा 3 दीस त्रिंद विशेष रितीन सेंट एंटोनी आस्रो जप्पो सेंट एंटोनी आस्रो जप्पो ह्या 3 दिसाच्या प्रत्येक त्रिंदमाक या व्हडा संख्या सकाळ 9 वरां 12 वरां मागीर मिसाचें बलिदान आनी तशें 9 आसतालें त्या खातीर सकाळी अर्घवाकांनी शिकोवण आराधन पवित्र सकम आराधन या व्हडा संख्यान आनी दैवी सांगा एकामेकाक येता आसतना घेवन येया तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक हे 3 दिसा येतना पेटिशनां घेवन येया तुमच्या सगळ्या गरजा खातीर आमी पवित्र सक्रामेंताले मागया तशेंच सांजेर मिलार फिरगेचेंत सांजेर 4 वरां तावन 7 वरां आज फाल्यां परवा सांजे 4 तावन 7 मिलार फिरगेताच्या मागीर मीस 9 त्या सुकाय नासतना हे दोनूय सुवातेर येया दैवी सकत तुमी अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज सेकंड डे इन्नर हिलिंग अम्नोन आनी तमारा विशांत ह्या जा शिकोवन दिवन पेकोवण्या खातीर आमी मागतालो त्या खातीर 2:45 to 4 o'clock सुकान आसतना ह्या मागण्यान भाग घ्या थंय आराधनान भाग घ्या तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू विनालय रेसिडेन्सी रिटर्न इल्लीशी सिटी खाली आसा वेगळी तुमची नांवां धकल करून वेगीच तुमी तांतू भाग घेया कित्याक तुमी दैवी सकत अनुभव करा करे देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसोने कृपेन बरो दी परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड जोनिटा डी सिल्वा म्हणली बहीण गोंयांत हांव आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या दुवेक एक भुरग्याचे देणे फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजे धूव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली हांव तशेंच 3:45 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ली हांव आज्या पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या धुवेक आतां एक चेरको भुरगो फावो जाला आनी आतां तो 11 म्हयन्याचो जाला येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना प्रेज द लॉर्ड सांता क्रुस्तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांव मुंबईक येवन 5 म्हयने जावन आयले तरी पूण म्हाका एक कामय मेळनाशिल्लें आनी त्या वेळार हांव मस्त टेन्शनार आशिल्लीं म्हज्या फॅमिलीक आनी आमकां रेंट भरूंकय आमचे लागीं पयशे नाशिल्ले त्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हणून कळनाशिल्लें हांवें इंजिनियरींग करून मूग दिल्यारय म्हाका एक काम सयत मेळनाशिल्लें त्या वेळार हांव मस्त डिप्रेशनाक गेल्लीं तरी पूण हांवें म्हज्या जेजूचेर आशिल्लो भरवसो सांडूना आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं तशेंच 3:45 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 9:9 दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा आमी आमची गोरवां विकचार आशिल्लीं हांव आनी आमच्या गोरवां विकूंक एक ग्राहक समेत आमकां मेळनाशिल्लें त्या वेळार आमी मस्त कंतीन आशिल्लीं हांव तेन्ना हांवें आनी म्हज्या कुटुंबदारांनी कळनासतना मागोंक सुरू केलें तशेंच आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं हांव तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्लीं हांव आनी आतां 2 दिसांनी आज्या पितरान म्हणल्यार बरी आमकां एक बरो ग्राहक मेळ्ळा आनी आतां देवाच्या दयेन आमची गोरवां एका बऱ्या ग्राहकाच्या हातांत आसात येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां एक्झोडस चॅप्टर 23:20 तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो
प्रेज द लॉर्ड. सँटा क्रूज तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घरांत शांती नाशिल्ली, दिसान दीस आमच्या घरांत झगडें आसलें. त्या वेळार हांव मस्त कंती नाशिल्ली. म्हज्या घरांत समाधान नातलें पळोवन म्हाका मस्त इरिटेट जावन आशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या कुटुंबा खातीर मागोन आशिल्ली. आज्या पितरान म्हणल्या बरी आतां आमच्या कुटुंबांत समाधान रास जाला. एकामेका माया मोगान आमी रावता. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत करची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका.